नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. मेगा हाऊसिंग प्रकल्पावेल्यान कारापूर सरवणच्या ग्रामसभेत बोवाळ. 39 कलम रद्द करचे रद्द, गांवचे नाका शारीकरण. कारापूरकरांनी पंचायतीक प्रकल्प थांबोवपाक दिला 10 दिसांचो अल्टिमेटम, नाजाल्यार महामार्ग आडावपाची दिला थेट शिटकावणी. कलम 39ए, रस्तो रुंदीकरण तशेंच मेगा प्रकल्पांक कुठ्ठाळेच्या ग्रामसभेत थळाव्यांनी केलो विरोध. आमकां प्रकल्प नाका, प्रकल्प हाडपाकूय दिवचे ना. लोकांनी ग्रामसभेत घेतली स्पश्ट भूमिका. गोंयच्या नागरिकांनी ड्रग्स व्यसनाच्या घडणुकांची माहिती दिवची संबंधित अधिकाऱ्यांक. गोंय ड्रग्स मुक्त करपा खातीर नागरीक आनी सरकाराचे जोड यत्न गरजेचे, सांगता मुख्यमंत्री सावंत. रामा काणकोणकार 10 वेगवेगळ्यो मागण्यो घेवन बसला आझाद मैदानाचेर उपोशणाक. गोंयच्या हिता खातीर सगळ्यांनी येवचें एकठांय, काणकोणकाराचो उलो. बेकायदेशीर गांजा बाळगुपाच्या प्रकरणात वाळपय पुलिशेन ओडिशाच्या दोगा रहिवाशांक केली अटक. तांच्या कडल्यान सुमार 5 लाख रुपयांचो 5 किलो गांजा केलो जप्त. आणि 50 वर्सां परस चड वर्सां पत्रकारितेत काम केल्ल्या पत्रकारांक मेळटलें निवृत्ती वेतन. जाल्यार सोशल मिडियाच्या युगात पत्रकारांनी खरी गजाल लोकां मेरेन पावोवपाची आसा गरज, सांगता मुख्यमंत्री सावंत. आता खबरो विस्तारान. मेगा हाऊसिंग प्रकल्पावेल्यान कारापूर सरवणची ग्रामसभा खतखतली. 39ए कलम रद्द करचे, गांवचे शारीकरण नाका, आमचो गांव वाचयात आनी हेर म्हत्वाचे थाराव ग्रामसभेत पास केले. मजगती हाऊसिंग प्रकल्पावेल्यान सरपंच अवनी सावंत आनी पंच वांगडी उज्ज्वला कवळेकर हांच्या मदीं बरोच वेळ शाब्दीक वाद जालो. आयतारा कारापूर सरवणचे ग्रामसभेत बरोच बोवाळ पळोवपाक मेळ्ळो. सरपंच अवनी सावंत हांचे अध्यक्षतेखाला पंचायतीची ग्रामसभा जाली. हे ग्रामसभेत 8 सोडले जाल्यार 3 पंच वांगडी हजर नाशिल्ले. ग्रामसभेत लोकांची गर्दी उसळिल्ली. कायदो आनी सुवेवस्थेचो प्रस्न निर्माण जावचो न्हय म्हूण कारापूर गांवांत व्हडा प्रमाणात पुलीस बंदोबस्तय दवरिल्लो. मजगती गांवांत मेगा हाऊसिंग प्रकल्पा वयल्यान बरोच बोवाळ जालो. सरपंच आनी पंच वांगड्या मदीं शाब्दीक वाद पळोवपाक मेळ्ळो. मजगती मेगा प्रकल्पाचेर सरपंचान बॉल कोर्टाच्या निर्णयाचेर धुकल्ला. जाल्यार थळाव्यांनी पंचायतीक फकत 10 दिसांचो अल्टिमेटम दिला, नाजाल्यार हायवे बंद करपाची थेट शिटकावणी पाशे सोंपिल्ल्या कारापूर सरवणकारांनी दिल्या. आणि आयची ग्रामसभा असलेली भरपूर लोक येतले तेका आणि ग्रामसभा परत जे तेंच्यांनी पॉयंट दिले, जे 18 पॉयंट असले ते पॉयंट आमी तेंचे आयकले, तेजे रेजोल्युशन घेतला आणि तांकां सगळ्यांक रिप्लाय दितली. दुसरें म्हणटा ते एक लेक लेक हे आसले ते बायोडायवर्सिटीच्या हेका हे करून ते लेकाचे प्रश्न आमी सॉर्ट आवट केल्ले आसा. तेंची आनीक मागणी आसा, जे कन्स्ट्रक्शन जे मेगा प्रोजेक्ट येतले ते 13 मिटर रोडाच्या हेजेर आसले जाल्यार ते दिवप ना, जे 6 मिटराच्या हेजेर आसा तेजेर तेंच्यांनी एक हे केल्लें आसा. आणि दुसरें म्हणटा ते जे इलिगल जे जे आमी दिना आसतात जे कोणाचे गाडे बिडे घातलेले आसा ते गाड्यांचे तेंच्यांनी एक्शन घेवची म्हणून सांगला. पूण एक हांव स्थायीक सरपंच आसल्या कारणान हांवें कितें म्हटलें, जे स्थायीक लोक जे आसा जे आपले पोट भरतात तेंचे गाडे आसून जर तर स्थायीक लोकांनी घेवन जे आवटसायडरांक दिल्ले आसा जाल्यार स्थायीक लोकांनी ते आपूण घेवन चलोवपाचे, तेजेरूय सगळ्या लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा. 13 प्रोजेक्टा बद्दल कितें सांगलां? मेगा प्रोजेक्टा बद्दल पळय आमी आतां सद्या कांयच उलोवंक शकना. आमी स्टॉप नोटीस काडलेली, आमी शोकेस काडलेली. तेंच्यांनी जेन्ना आतां कोर्टाक गेले, दुसरी कोर्टाक चालू आसा, कोर्टाचो कितें रिपोर्ट येतलो तो आमी पळयतले. आनी 39 एक कलमाचेर कितें तरी उरलें ना? 39 चे जे तेंच्यांनी जे जे पॉयंट दिला तेका सर्व लोकांचे सहमत जे आसा, आमी जे कितें गव्हर्मेंटाक दिवपाचें आसा आमच्या पंचायती तर्फे ते आमी सगळे तेंकां दितले. हो एक टायम पिरियड कंट्रोल करूं शकता. आतां 120 दीस जाल्ले आसा, म्हणजे 4 म्हयने. 4 म्हयने ह्या सरकारान लोकांक रस्त्यार बसून बसयल्लेले आसा. गरमेन जाल्यार आतां पावस चलो, आतां गणेश चतुर्थी येवपाची आसा. सो लोकांचो जो पेशन्स आसा तो खंय तरी लिमीट आसता, ते खंय तरी स्टॉप जाता. म्हणजे त्या लिमिटा भायर पेशन्स आनीक तेंचे कडेन ना तो. सो हेजेर कितें फुडें जें जातलें तें हांव चडशें म्हाज्या हातीन जितलें कंट्रोल जाता तितलें करूं शकतलो, पण जो एंगर आसा, एकट्या एकट्याचो एंगर आसता, तो त्या भायर म्हाजे कडेन कॅपेसिटी नासची ना ती कंट्रोल करपा खातीर. सो सरकाराक एकूच मॅसेज दिवपाक सोदता की तेणी लोकांक समजोवन तेंचे जो तेंची मागणी आसा ती मागणी तेंची पूर्ण करूंक जाय. हो खंय तरी तुमचे कडेन जो रुल्स आसा ते रुल्स वापरून, लॉ वापरून हे तेंचे स्टॉप काम करूंक जाय. जे एनवायरमेंट डिपार्टमेंटा कडेन जी पावर आसा जावं आनी खंयच्या डिपार्टमेंटाक पावर आसा तेजी पावर यूज करून हे कन्स्ट्रक्शन खंय तरी स्टॉप जावंकूच जाय. Because जे एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जाल्लें आसा, जे गांव आमचो काबार करता, ते हे लोक सोंसून घेवचे ना. 120 दीस चलत आसता. सो आमचो पाशेंस सोंपलेलो आहा. आमी हेच्या फुडें डायरेक्ट आव्हान दिलां आतां की आमकां 10 दिसांनी हेच्या stop net sorry stop notice दिना जाल्यार आमी सगलो गांव हायवेक बसतले, हायवे हाडितले विथ लिगल, पोलिसेक इन्फॉर्म करतले, मामलेदाराक इन्फॉर्म करून बसतले. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोंयच्या नागरिकांनी ड्रग्स व्यसनाच्या घडणुकांची माहिती संबंदीत अधिकाऱ्यांक दिवची अशें आवाहन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलां. अशा व्यक्तींक ख्यास्त दिवच्या बदला पुनर्वसन सुविधा दितले अशें आश्वासन दिलां. गोंय ड्रग्स मुक्त करपा खातीर नागरिकांनी सरकाराच्या जोड यत्न गरजेचे आसा अशें मुख्यमंत्र्यांचें म्हणणें. नशामुक्त युवा फॉर विकसीत भारत मोहिमेच्या सुवाळ्याक मुख्यमंत्री उलयताले. विकसीत भारत जर घडोवपाक जाय आसत जाल्यार नशामुक्त युवा हो आसप हो गरजेचो आसा. आनी त्या खातीर माय भारत हे पयलींचें नेहरू युवा केंद्र हाणें इनिशिएटीव घेवन आज देशांतले जवळपास म्हणजे 1 कोटीच्या पेक्षा चड युवक वर्च्युअली लायव्ह एका जाग्याचेर बसून हो कार्यक्रम अटेंड करताले की एखादो तरणाटो the first only first जे आमी म्हणटा तशें एकदांच फक्त ताका ड्रग्स घेवपा खातीर इन्सिस्ट करतात आनी ड्रग्स ताका कंप्लिटली गिळटा, हे पत्रांतल्यान आमी पळयलें. आनी एकदां केल्ली चूक ही आयुश्यभरांतली ताका पश्चाताप करचो पडटा. एकदां घेतलेले ड्रग्स हे ताज्या फिजिकल आनी मेंटल हेल्थ हाजेर कशा पद्दतीन परिणाम करता, ताच्या फॅमिलीचेर, ताच्या करियराचेर, ताच्या पडिल्ल्या स्वप्नांचेर कसो परिणाम करता, ह्या पत्रांतल्यान आमी पळयलें. आनी म्हणून तर आमी सगळ्यांच्या मदीं अवेरनेस करपा खातीर आनी सगळे जाण हे नशे पासून पयस रावपा खातीर म्हाका दिसता कार्यक्रम सुद्दां तुमी शपथूय घेतल्या. आनी पुराय ह्या सगळ्या युवकांनी म्हणजेच आपूण ड्रग्स ताका केन्नाच हात लावचो ना आनी दुसरो जर ड्रग्स घेता आसत जाल्यार ताका ड्रग्सा पासून आपूण परावृत्त कसो करतलो. युथ हे नशेच्या आहारी वता, युथ हे ड्रग्साच्या आहारी वता. ड्रग्स मेळटा आसतना, तो दिता आसतना जे फ्रेंड्स किंवा ड्रग डिलर्स हे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करून दिता, जेणे करून मागीर एकदां ताका ताजी लत लागली काय तो आपुणूच म्हणजे तेच ड्रग्स मेळोवपा खातीर चोरी आसतली, खून आसतले, लुटमार आसतली, ह्या सारक्यो गजाली. म्हणजे this is not, आमी ताका म्हणटा की कोणाकूय पळयता आसतना दिसता खंय खरें काय म्हणून. आमी सातत्यान म्हणटा की फक्त विकसीत भारत न्ही तर विकसीत युवा जालो जाल्यार विकसीत भारत जावपाक शकतलो आनी होच विकसीत भारत घडोवपा खातीर नशामुक्त युवक आसप हो गरजेचो आसा. हांव करता गोंयच्या तरणाट्यांक तुमकां जर दिसता आसत की एखादो भुरगो ड्रग्स घेता जाल्यार तुमी ताचें नांव हें आमच्या कन्सर्न म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट किंवा सोशल डिपार्टमेंट हाज्या कडेन कळयात, concern head of the institute हाज्या कडेन कळयात. ताका आमी भायर काडपाचो प्रयत्न करूंक शकता, आमी ताका भितर उडोवपाचो प्रयत्न न्ही. ताका ह्या एडिक्टेड जाल्लो आसा ताका म्हणजे ताका ह्या एडिक्शन एडिक्शन सेंटरान घालून ताका एक बरो तरणाटो, बरो यूथ हो करपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी मेळून प्रयत्न करूं येता. आनी हे एफर्ट्स फक्त सरकार एकटें करून जावचो ना, गोंयांतले सगळे तरणाटे ह्या कामाक जर आमी बरोबर आयले आसत, ज्या पद्दतीन तुमी पथनाट्यात पळयलें, चलात बरोबर येयात, नशामुक्त युवा आनी नशामुक्त गोवा करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो साथ हो खूब म्हत्वाचो आसा. बेकायदेशीर गांजा बाळगुपाच्या प्रकरणात वाळपय पुलिशेन धाड घालून ओडिशाच्या दोगा रहिवाशांक अटक केली. पुलिशेन होंडा पिरसुले आयडीसी बायपास रस्त्या लागसार ह्या दोगांय दुबावितांक अटक केली. तशेंच तांच्या कडल्यान सुमार 5 लाख रुपयांचो 5 किलो गांजा जप्त केलो. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. मडगांवच्या पुलिशेन नावेली धाड घालून म्हापशेच्या एका रहिवाशाक अटक केली. तशेंच ताच्या कडल्यान सुमार 4 लाख रुपयांचो 4 किलो गांजा जप्त केला. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. 50 वर्सां परस चड वर्सां पत्रकारितेत काम केल्ल्या पत्रकारांक निवृत्ती वेतन मेळटलें अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ग्रामीण पत्रकार स्नेह मेळाव्याक सांगलें. सोशल मिडियाचेर येवपी गजाली सगळ्योच खऱ्यो नासतात, देखून पत्रकारांनी लोकां मेरेन खरी बातमी पावोवपाची गरज आसा. विकसीत 2027 गोंय घडोवपा खातीर पत्रकारितेची भुमिका म्हत्वाची आसा अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पत्रकारिता करता ज्या क्षेत्रान आसा बट ताका आमी पत्रकार म्हणटा बट तरी सुद्दां सरकार दरबारी तेजी नोंदच ना, हो सगळ्यांत व्हडलो प्रॉब्लेम आशिल्लो. आनी मागीर आमी म्हणटा तशें शहरी पत्रकार आनी ग्रामीण पत्रकार हाज्या मदलो डिफरन्स आनी हे ते आमी आमचे दत्ताराम चिमुलकर, बाकी रविराज हांच्यांनी सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेवन पयल्यान पयलीं ताका रिकॉग्निशन दिवपाचें काम जें आसा पयलीं सरकार दरबारी तें केलें. आनी जेका लागून पेडण्या पासून काणकोण पत्रकारितेर आसलेले 20-20 आनी 25-25 वर्सां जे पत्रकारिता करताले ताका एक रिकॉग्निशन मेळपाचें काम जें आसा हें म्हज्या टेन्युअरांत जालें. हें म्हज्या खातीर खूब व्हड गजाल आसा आनी नक्कीच हांव म्हणटलो म्हणजे ती गजाल फायद्याची आहा म्हणण्या पेक्षा एखाद्याक रिकॉग्निशन दिवप हें सगळ्यांत म्हत्वाचें आशिल्लें. नाजाल्यार करीत आसा पत्रकारिता, हांव थोड्या जाणांक हांव स्वता 30-30 वर्सां वळखता, जेंची हांव पत्रकारिता पळयतां, जेंची हांव वाचतां, ओके. आनी जेन्ना विचारता, जेन्ना म्हाका हांव आमदार जालो किंवा मुख्यमंत्री जालो तेन्ना जर विचारपाक गेलो आसत जाल्यार खरोखरूच म्हणजे नो डावट म्हणजे आर्थीक परिस्थिती एक बाजू जाली बट गव्हर्मेंट रिकॉग्निशन ही तेजी दुसरी बाजू आशिल्ली. म्हणून रिकॉग्निशन जालो आनी उदय सामंतान सांगल्या त्या प्रमाणे आमी बाकी पत्रकारितांक ज्यो फेसिलिटीज दिताल्यो म्हणजे त्यो फेसिलिटीज ग्रामीण पत्रकारांक केन्ना मेळत नाशिल्ले. म्हणून 3 डिमांड आशिल्ले. एक, पयल्यान पयलीं पेन्शन is first आनी ती पेन्शन ग्रामीण पत्रकारांक मेळपाक जाय आशिल्ली. लायक गुजचे पत्रकार जे आसा त्यांच्याच सारकेली, ताच्या खातीर सर्टन क्रायटेरियाज जे पत्रकारितेंत आसपाक जाय, जे गुज हातूंतल्यान आसा ते फायनलायज केल्या आनी आमी तांकां पेन्शन दिवपाची सुरवात केल्या. 100% म्हणजे 15 ऑगस्टाच्या उपरांत आमी अर्ज घेवपा खातीर सुरवात करतले. म्हाजेंच बरें बरया बीन अशें सांगना, खरें तें बरयात. म्हाजें इतकेंच म्हणणें आहा, बरें म्हणण्या पेक्षा खरें तें बरयात. आनी खरें बरोवपाची जी आहा पळय न्ही ही नितांत गरज आसा. कारण थोडे कडेन जर आमी आयज सोशल मिडियाचो जमानो आसा, आयज डिजीटल मिडियाचो जमानो आसा आनी कितेंय जर बातमी आयली जाल्यार लोकांक ती एक एकदां खरी दिसता. त्या खातीर डिजीटल मिडियाचेर किंवा हेजेर घालता आसतना खरी न्यूज लोकां पर्यंत पावपाची गरज आसा. आनी दुसरें हांव तुमकां जें आव्हान करता, कारण तुमी पळयलां आसतलें की आज म्हणजे ह्या झॅन झीच्या जमान्यांत आमी बरेचशे फावटी की नाका जाल्ली मॅसेज घेवन ही फुडली पिढी फुडें वचपाक लागलेली आसा. जशें काम तांच्या पेरंट्साचें आसा, तांच्या टिचर्सांचें आसा, तशें काम हेजें सामाजीक कर्तृत्व किंवा सामाजीक देणी म्हणून आमचेय सगळ्यांचें आसा. त्या खातीर हांकां गायड करपाचें किंवा तांकां प्रॉपर वेन वचपाचें. एखाद्यान कोणी तरी कितें तरी रॉंग स्टेटमेंट दिलो म्हणून तो आमी हायलायट केलो म्हणून जावचो ना. कलम 39 ए, रस्तो रुंदीकरण तशेंच मेगा प्रकल्पांक कुडटरेच्या ग्रामसभेत थळाव्यांनी खर विरोध केला. आमकां खंयचोच प्रकल्प नाका, प्रकल्प हाडपाकूय दिवचे ना अशी स्पश्ट भुमिका लोकांनी ग्रामसभेत घेतल्या. पळयात पुराय बातमी. कोर्टान पॉलिटिशन कितें येता तें जालें, पूण हें पयलीं काडे पयलीं तेंय जायना तुमकडे. हो तोय भाव ना तुमकां कोर्ट केलो तो पत्रांचे कोर्ट वता तुमकां उदकाचो पयलीं हें मरे मेन म्हणटा उदक तुमचें उलयलें तातूंतलें जाता हें येतलें उदक म्हणटा कोणूच दितना फकत काडपाचें दिता वयतो म्हणजे हें काय. कुडतरेच्या ग्रामसभेत थळाव्यांनी रस्तो रुंदीकरण, कलम 39A तशेंच मेगा प्रकल्पाक विरोध केला. आमचो गांव ग्रीन हब आनी फुडारा खातीर ताची राखण करप गरजेचें आसा अशें थळाव्या लोकांचें म्हणणें. आमकां खंयचोच प्रकल्प नाका आनी प्रकल्प हाडपाकूय दिवचे ना अशी स्पश्ट भुमिका लोकांनी ग्रामसभेत घेतल्या. ज्या प्रकल्पांक आदीं मान्यताय दिल्या ती रद्द करात, नाजाल्यार पंचायतीचें कामकाज चलपाक दिवचे ना अशी शिटकावणी ग्रामसभेत लोकांनी दिल्या. मजगतीं, राजकी फायद्या खातीर आपणें खंयचोच प्रकल्प हाडलेलो ना, विरोधक आपल्याक विनाकारण प्रकल्पा कडेन जोडटात अशें कुडतरेचो आमदार रेजिनाल्ड सांगता. आपणें खंयच्याच प्रकल्पाक तेंको दिवंक ना, कुडतरेच्या जनतेक हें खबर आसा अशें आमदार रेजिनाल्ड सांगता. पळयात. सभागो आज ते इश्यू आहले, मेन म्हणले चार इश्यू आहले. एक म्हणलो discussion on all the various projects जे आमगेले कुडतरी विलेज पंचायत जुरिडिक्शना येताय तेंचेर डिस्कशन मागलेले आमी. दुसरो पॉयंट आमी मागलेलो तो जे विलेजीन रस्ते आहाय ते विदाउट रिजन बेश्टे वायड करपा न्हू, कित्याक ते जर वायड केले फाल्यां थिंग मागीर ते प्रोजेक्ट येवपा बऱ्या पडटा. तिसरो 39 एचेर आमी पंचायताक डिमांड केला टू अपोज. आणि चौथो point about job opportunities for our local youth. Project वर येताय without proper consultation of the stakeholders of this village, लोकां कडेन नासतना. सो आमी पंचायता सांग सांगून कासार जालें. आतां आमी ताका एक डेडलायन दिल्या. हे प्रोजेक्ट जर बंद जायना फुल्ली जाल्यार 15 ऑगस्ट जर देखून ते तर जायना जाल्यार आमी हे पंचायत दारा बसून हे पंचायत म्हणटा ती चलोवपा दिवपा नाय unless the demand of the villagers is accepted. कित्याक इतलो लोक जाणटो नेणटो आमी ते कोर्टान भोंवन भोंवन आमी जाले बेजार येयल्या, बेजार येयला. सो लोकांनी त्रास काडपाचे आनी हेणी प्रोजेक्ट पास करपाचे. ओके ना. दुसरो पॉयंट रोडा बद्दल म्हण तूं already they agreed they where where not required रोडाचो वीट वाडोवपा नाय. आनी तिसरो 39 हेचेर पंचायतान ऑलरेडी बरयलें म्हूण सांगिल्लें तेणी that ते ओपोजींग टू that. मुगे प्रपोजल आहा की हे सगळे समज ताऱ्या घालपाचे जाल्यार आमी ही पण amendment to TCP Act हाडू कोणी आहाय 16B पयले 17(2) 39 हे स्क्रॅप जातो जावपाक जातले कोटा आहा सद्याक. बट हे सगळे ताऱ्या घाता जाल्यार we need to propose to have a new regional plan for the state of Goa, specially towards village like Curtorim. कित्याक आमगे कुडतरी म्हणटा सारकें ग्रीन एरिया आनी समज पाड घायली आनी कोणा एकल्या तुका आमगे गांवकारां नाका की ही आमगे विलेज पाड घायलोली. So the proposal has to be सरकारा कडेन आमी पंचायताकूय बरयतले की new regional plan has to be plan for our village. So ग्रामसभा कितें जालां, आमचे कुडटकारांनी आपणागे जायते भाशेन म्हणजे लॉट ऑफ इश्यू हे हाडले तुगेले. एक तर आपणागे लायक सम म्हणजे गांवान तिना वयर प्रोजेक्ट येवपा येना, बांदपा येना. मागीर रोड आमचो तेणे 20 20 मिटर कितें केला, हें केला, एप्रूव केलो आहा तो रोड हें हें करपाचो. प्लस तुगेले म्हणजे हें तुगेलें म्हणजे लोक हें कमी कमी लोक, लोकांक काम ना तुगेले, त्या लोकांक काम मेळपा खातीर. आनीक डिफरंट टायप ते मायणा एक मेगा प्रोजेक्ट आहा, तेजो स्वताच तेगे डिमांड आहा ती पत्री काडची, ते स्क्रॅप करची म्हणून. आनी ते स्क्रॅप करपाक आमगे पंचायताचो फूल हें तुगे ते स्क्रॅप तुगेलें स्क्रॅप करचें म्हण तुगेलें. प्लस आमचो गांवचो एमएलए तेणें पसून आपणाक ओपन सांगलां, जसो लोक आहा जसो हांव आपूण आहा तुमकां नाका आपणा नाका स्क्रॅप स्क्रॅप करचें म्हण तुगेलें हेचेर हेचेर ते लोक म्हणटाय ते हें नाका नाका म्हणटाय. आनी आमी ऑलरेडी कितें जालें तुगेलें, आमी ऑल डिपार्टमेंट आमी तें बरयलां, पीडब्ल्यू बरयलां, मागीर तुगेलें सीएमओ बरयलां, मागीर तुगेलो टावन एंड कंट्री बरयलां, मागीर तुगेलें एमएलए बरयलां. आनी जेन्ना आमी हें लेटर बरयतरी कितें जालां, एमएलएन बी आपणा खातीर सीएमान बी सगळें ते लायक समज डिपार्टमेंट धाडपाक तेणें तुगे धाडलां. इलेक्शन बगले पावला, इलेक्शन बगले पावला, 5 वर्स एक इशू नासलेलो. आमी प्रोजेक्ट कितले गांव हाडले आनी कितले गांवान हाडले सगळें खबर आहा. हांवें केन्ना प्रोजेक्ट म्हणटा प्रपोज केला नाय मू. ते कोणा हाडूंक लायलें ना, बट उलयता ही दिशाभूल करपाक it is not correct. So I have never supported, nor will I ever support any project. आनी कसलो इंट्रस्ट ना म्हजे, खंय एलिगेशन आसपाना, हांवें कोणाक कितें घेयल म्हूण पासून एलिगेशन आसपाना, कित्याक हांव आमदार जाल्यार 20 वर्स, this the 20th year, आनी नांव पेटे करून घरा वचपाना म्हाका. सो हांव कोणाकूच कितें जर तर उलयता, काल कोण कोण कितें उलयताय, काल एकल्यान कितें म्हणलें वाटेर, हांव एकूच सांगता, आमगे शेपायन पायन कांयच येयलो ना आनी आतांय आमचो नांव पेटे करून वचपा नाका. कितें आहा तें हांवें सोल्युशन देखून दिया म्हणलां. Let us give a solution how to go ahead and what to do. We have no problem. लोकां कन्फ्यूज करप हें सारकें न्ही. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर गौरांग प्रभू मळकर्णेकार. सामाजीक कार्यकर्तो रामा काणकोणकार 10 वेगवेगळ्यो मागण्यो घेवन आझाद मैदानाचेर उपोशणाक बसला. गोंयच्या हिता खातीर सगळे मतभेद कुशीक दवरून एकठांय येवपाचो उलो ताणें मारला. ताच्या मागण्या भितर म्हादयचें संरक्षण, विधानसभेत महिलांक सुरक्षा आनी राजकी प्रतिनिधित्व, एसटी आरक्षण, प्रादेशीक आराखड्यात सुदारणा आनी कंत्राटी कामगारांचो पगार आनी कायमस्वरूपी करप अश्यो हेर मागण्यो पुराय करपाची मागणी ताणें लावन धरल्या. आमचे इनडेफिनेट स्ट्रायक हो आसा सद्या स्टार्ट जाल्लो कालच्यान, आनी खरें म्हणल्यार आमी परमिशन बीन सगळें अप्लाय केल्लें आनी परमिशन्स अप्लाय करून सुद्दां आमकां परमिशन्स दिवंक ना. 3 दीस पयलीं आमी 30 तारखेक आमी अप्लाय केल्लें की आमकां धरणां दवरपाक जाय म्हणून, a simple dharna for our 10 demands. So 10 डिमांड्साक लागून आमी धरणां दवरपाक लागून प्रपोजल्स घातलेलो. तो प्रपोजल आजून पर्यंत म्हाजे अप्रुवल्स दिल्ले ना. 3 दीस जाले आनी आज कालच्या दिसा आमकां स्वता जावन बसचें पडलें, कोणाकूच इनवायट करूं ना, कित्याक because I have taken my responsibility. आनी हांव हांगासर आझाद मैदानाचेर काल पावसान रातभर न्हिदला आनी हें दाखोवपा खातीर की कितलेचशे फावटी आमी आझाद मैदानाचेर परमिशन घातलेले, ते परमिशन डिनाय केल्ले आहा. इनफ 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 जावं आनी खंयचे एनजीओ जावं, कितलेच फावटी तेंच्यांनी डिनाय केल्ले आनी तांकां आझाद मैदाना कडेन अलाव सुद्दां करना. प्रोटेस्ट घेवन येयल्लो 18 जुनाक हांगासर, तेन्ना सुद्दां आमकां उखलून जे कारापूरच्या बायलांक उखलून थंयसर हांगासर ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशना कडेन व्हेल्ले. सो हे आमी पळयल्या उपरांत आमी म्हणलें की पयलीं परमिशन्स घेतलो आनी मागीर लोकांक अपील करतलो. सो आज पर्यंत आमकां परमिशन्स दिल्ले ना आनी हांवें हो आंदोलन जो धरणां आहा पळय म्हाजो सुरवात केल्लो आहा, कालच्यान सुरवात केल्लो आसा. सो हो धरणां कित्याक लागून आसा, आमी वेगळे वेगळे विशय जे आहा पळय ते वेगळे वेगळे लोक फायट करीत आसा आनी आयज सरकाराक तें खबर आसा की जितले नंबर ऑफ इश्यूज वाडटले तितले लोक स्प्लीट जावन काम करतले. सो आज म्हादय खातीर हो विशय ऑलरेडी डेफिनेटली हो विशय ऑलरेडी लडटा, ऑर्गनायजेशन्स आहा लडटा, पूण एंड रिजल्ट्स आहा पळय तो येना. सगळ्यो बायलो ज्यो आहा पळय त्यो आज मुखार फुडाकार घेता आनी प्रोटेस्ट करता आनी गोंय राखपाचें काम करता, पूण ते केन्ना रिप्रेझेंटेशन तेंचें आसना एसेंब्लीन. सो आमी मागणी करता की रिजर्वेशन येता तें पळोवया केन्ना पावता तें, पूण रिप्रेझेंटेशन जें आहा पळय तें पॉलिटिकल पार्ट्यांनी जें आसा पळय तें रिप्रेझेंटेशन दाखयचें पडटलें एसेंब्लीन. लँड यूज आनी लँड यूज आनी रिजनल रिफॉर्म्स, ओके, ह्या हेतून आमी पयली डिमांड घालता regional plan 2021 have to kept on hold आनी new plan 2041 have to be executed, drafted आनी स्टार्ट जावपाक जाय आनी नोटिफाय जावपाक जाय, त्या पर्यंत हो होल्ड जावपाक जाय. सीजेपीच्या आंदोलनाचेर खर टीका करून वादग्रस्त विधानां केल्यात. हे आंदोलन विद्यार्थ्यांच्या फायद्या खातीर न्हय तर देशामदीं फूट निर्माण करपाचो आनी तरणाट्यांक चुकीची वाट दाखोवपाचो यत्न आसा असो दावो भाजपाच्या संकेत आर्सेकारान केला. ह्या आंदोलनात वांटेकार जाल्ल्या कांय लोकांच्या वागणुकीचेर आनी भेसाचेरूय प्रश्नचिन्ह निर्माण केला. जाल्यार सीजेपीची विचारसरणी समाजात फूट घालपी आनी ड्रग्साचो वापर करपाक प्रोत्साहन दिता असोय आरोप आर्सेकारान केला. आमचो देश तोडपाचो इतलो वर्सांचो जो प्रयत्न आसा तितून धर्मा मदीं फूट घालपाचें आसूं, बॉम्ब ब्लास्ट करपाचें आसूं, कम्युनल व्हायलन्स करपाचो आसूं, किंवा पयलीं आयले ती कॉक्रोच पार्टी भशेन कितें तरी गरज नाशिल्लो इशू काडपाचो आसूं, गरज नाशिल्लो म्हणजे नेटाचो इशू व्हरपाचो, पूण ते नेटाचो इशू सोडून बाकी सगळे उलयताले. ते सगळे आमच्या धर्माक, आमच्या प्रभू श्री राम श्री रामाक, आमच्या प्रधानमंत्री आवय सुद्दां सगळ्यांक गाळ्यो मारल्यो, अशे तरेच्यो गाळ्यो मारल्यो की ते सगळे मनीस उलोवंक शकना, ते ड्रग मारूनूच उलोवंक शकता. सो तो ते जे ह्या हितून भितर सरले, आंदोलन म्हणून प्रोटेस्ट म्हणून करपाक भितर सरल्या, ते कोणाच्या नेटाच्या भुरग्यांक तुमी बरें करपाक सोदना. तांकां हो देश मोडपाचो आसा, तोडपाचो आसा, फूट घालपाचे आसा, म्हणून तो ते फुडें सरल्या. ताका जर आमी काउंटर म्हणून बऱ्यो गोश्टी जर येवपाक ना जाल्यार आमच्या तुमच्या भुरग्यांक वाट लागतले आनी आमकां कळचें सुद्दां केन्ना वाट लागतले. म्हणून सामुहीक एक आंदोलन कशें आमी करपाचें आनी प्रत्येक आठवड्याक एक अशी गोश्ट करपाची आनी ती सगळे जाणांनी एक कडेन येवपाक जाय अशें कांय ना. गोंय गोंयचे सगळे भुरगे हांगा येवपाक कमीत कमी खर्चान किंवा सामकें गरज नासतना अश्यो गोश्टी करपाच्यो. हो देश फोडपाचें काम आहा. आमची युवा पिढी जी आतां 60-65% फक्त युवा आसा, म्हणजे 18 ते 40 ह्या वयोगटांतले इतले पर्संट लोक आहा, 65%, 65% तितूंतली जर अर्द सुद्दां लोकांनी व्यसन जर लावपाक पावले अशें कांय कांय भागांनी जालां, अख्खो गांवाचो गांव पुराय करता. आनी आतां ते फाटले 20 वर्सां पयलीं पंजाबा सारके तेन्ना यूथ जे आशिल्ले तांकां तेंच्यांनी व्यसन लायलें, तेंचे भुरग्यांक करपाक लागले. आतां ते कल्चर जावन पडला कांय कांय भागांनी. अशें हांगा जावपाक जायना, अशें करून देश फुट्टा. आनी म्हणून ते कॉक्रोच पार्टी सारकें आंदोलन जाता आनी थंय सगळे पयले जाल्यार पयर तुमी व्हिडिओ पयला आसतलो, पण जे आझाद मैदानाचेर आंदोलन चालू आसतना सायडीक ती पेपरांनी कितें करताले, कितें करताले, ड्रग म्हणटा ते मारता आसतना डायरेक्ट तुमकां बाजारांत काय मेळना, कितें मेळटा, पानां मेळटा, ती करून तुमी तेजी सिगरेटी करून मारप करता ते ते करपाक बशिल्ले. गुजरात नोंदणी आशिल्ली खासगी गाडी अडफळेच्या लेमन ट्री हॉटेला लागसार बेकायदेशीर रितीन पर्यटकांचे भाडे मारतना दिसून आयली अशी कागाळ थळाव्या टॅक्सीकारांनी केल्या. खासगी गाडयेचो अनधिकृत वापर केल्ल्यान कारवाय करची अशी मागणी टॅक्सीकारांनी केल्या. पळयात. आयज आमी लेमन ट्री आरपोरा मायनात भाटयेर जे आमचें हॉटेल सिट्युएटेड आहा थंयसर आमी लोकल टॅक्सी जो बिझनस करता थंयसर ओपन राजू चव्हाण म्हणून ताका खंय ट्रॅव्हल एजंट बिझनस दिता. ह्या ट्रॅव्हल एजंटा कडेन आमी पयलें उलयल्लेले आनी त्या ट्रॅव्हल एजंटान ताका सांगलेलें त्या राजूक की कितें आहा ट्रान्सपोर्ट तो तेणेन आमकां लोकलांक हॉटेलाच्या फुडल्यान जे आहा तांकां दिवचो म्हणून. तरी पण हो ट्रान्सपोर्ट घेता आनी भायल्यो भायल्यो पयशिल्यो पयशिल्यो गाडयो धाडटा ज्यो आमच्या गांवांतल्यो न्हू गांवा भायल्यो. आनी येयना फुडें जेन्ना आमी ताका एकदां दोनदा न्हू जायते फारा जेन्ना एक सपोज एक धा एक फारा जरी ताका आमी इन्फॉर्म केलें तरी वाजोवन जेन्ना आमी तेजी गाडी हाडयली आनी ताका सांगलें बाबा हांगा तुका आमी बिझनस करूंक दिवचे ना, जो कितें ट्रान्सपोर्ट घेतला तो आमकां लोकलांक दिवचो, तरी पण तो आपले कितें तें कंटिन्यू दवरलें तेणी. ताका लागून आयज आमी तेची गाडी स्टॉप केली आनी ताका सांगलें आमी थंयसर ताका बिझनस करूंक दिवचे ना. हे आयकना फुडें जेन्ना ज्या ड्रायव्हरान ताका इन्फॉर्म केलें तेणी हॉटेलांतल्या कस्टमरांक भायर आपयली आनी जेन्ना वाटेक चलता कस्टमर तो आपली प्रायव्हेट गाडी घेवन GJ 01 AH HX 6509 ही गुजरात रजिस्ट्रेशन गाडी, गोंयची सुद्दां न्हू, गुजरात बेस्ड गाडी ही हाडून हेणी कस्टमरांक बसोवन गेलो फुडें. आनी जेन्ना जेन्ना आमी ताका स्टॉप केलो फुडें वचून तेन्ना तो सांगू लागलो की कस्टमराक आपलो कस्टमराक आपूण कोहाय व्हरूंक शकता आनी आमच्या कडेन आर्गुमेंट स्टार्ट केलो तेणी. आर्गुमेंट जायना फुडें आमी पुलिशेक फोन मारलो आनी अंजुना पुलीस स्टेशनारसून पुलीस येयले आनी ती गाडी तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनार घेतली. पुलीस स्टेशनार घेयना फुडें आमकां कळोन येयलें की गाडी टोटली इल्लिगल. जेन्ना साहेबान ताका विचारलें की गाडयेचे कितें डॉक्युमेंट प्रेझेंट करपा खातीर, हे गाडयेचो एकूय डॉक्युमेंट ना आनी असली गाडी गोंयांत ट्युरिस्टाक भोंवडपा खातीर यूज जाता आनी दुसरे सुवातीर ही गाडयेन आतां कांयच इन्शुरन्स कांयच ना, एक डॉक्युमेंट तेजे कडेन प्रोड्यूस करूंक जायना. हेचेर कितें आहा, असल्यो गाडयो जर चल्ल्यो गोंयांत जाल्यार फाल्यां ट्युरिस्टाची सेफ्टी कितें, जर जर एक्सिडंट जालो आनी व्हडलें जर कितें जालें सुद्दां कांड जाल्यार हे बश्टे व्हडलें कांड जातलें. हे गव्हर्मेंटान पळोवन घेवचें आनी हेचेर जाता तशी कारवाई करची आनी हेका हो जो ऑपरेट करता असलो बिझनस करता तेचेर एक्शन घेवची. आयज जी पळय ही गाडी आहा ही गुजरात रजिस्टर्ड आहा आनी कोण तरी हे येवन आउटसायडर येवन ह्यो बिझनस वेवसाय करता. आयज हो टॅक्सीचो वेवसाय आहा तो आयज गोंयकाराचो आनी बहुजन समाजाचो आनी हो वेवसाय आमच्या हातीन उरोंक जाय म्हणून आमी खूब वर्सां जाली वॉयस रेज करीत आसता आमचो. बट आतां हो कोणाच्या आशिर्वादान हे भायल्यो गाडयो चलता ते आमकां कळना आनी फाल्यां जर कितें इन्सिडंट जालें जाल्यार नीज गोंयकार टॅक्सीकाराचेर येता. सो आयज आमी पुलीस स्टेशनार येवन कंप्लेनूय बरयला आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा पळय तांकां सीसी केल्या की हे गाडयेचेर एक्शन घेवपाचें म्हणून. आनी जे असले कितें चलता तेजेर सरकारान गव्हर्मेंट मशिनरीन क्रॅकडावन करपाचें. आयज विशय जो आहा आयज हो टॅक्सी वेवसायाचो आहा जे करून जे टुरिझम गोंयांत वाडले, जी हॉटेलां गोंयांत येयली हेचो फायदो आमकां नीज गोंयकारांक, बहुजन समाजाक आनी टॅक्सीकारांक जावंक जाय इतकोच आमचो हेतू आसलो. ताका लागून आयज ही कंप्लेन आमी पुलीस स्टेशनान केल्ली आहा. गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगाच सोंपता. अदिती तुमची रजा घेता आनी कोय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. बॉस, प्रमोशन दे दो ना। Okay, you are promoted. ऐसे प्रमोशन मिलना इम्पॉसिबल है, पर पारुल यूनिवर्सिटी के ऑनलाइन एमबीए से प्रमोशन मिलना बिल्कुल पॉसिबल है। आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक। तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आमी तुमचे प्रश्न मांडटात। तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर। आमी लडटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही।